कशी हाय तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. आणि आम्ही सगळी बरी हाय. ओके, बाय गॉड्स ग्रेस. आणि लाईफ गिव्स अस न्यू लेसन्स एव्हरी डे, नॉट फॉर लर्निंग बट टू इम्प्रूव्ह आवर अंडरस्टँडिंग. यानी गाईज म्हणजे हा आज थॉट ऑफ द डे आणि हांवें डायरेक्ट स्टार्ट केला तुमकां मातशें सरप्राईज केला. म्हणल्यार तुमी चिंतून दी म्हणलें मोनिका सडनली कितें उलोवंक लागले म्हणून. सारकें न्ही गाईज. म्हणल्यार लायफान न्ही आमकां एवरी डे न्ही म्हणल्यार विदावट नोईंग धाकटे धाकटे इन्स्टन्सीसान न्ही जायते कितें लेसन्स मेळटाय. ओके, तर ते लेसन्स हायचे तितून आमी कितें हें घेवंक जाय म्हणल्यार लर्निंग घेवंक जाय आनी आमचें अंडरस्टँडींग आहा ते इम्प्रूव करूंक जाय. आनी इम्प्रूव कशें करूंक जाय म्हणल्यार आमी पयलीं कितें मिस्टेक केलेलेचे ते मिस्टेक न्ही आमी परतून रिपीट करची न्हू. कितें आमकां लेसन्स मेळटायचे आमचे लायफान ते न्ही आमी तितून कितें शिकूंक जाय आनी आमचे फुड्यांचे हे वाट आहा ते इम्प्रूव करीत वचूंक जाय. ओके, ते लेसन्सान कितें तरी शिकून. आनी म्हाका न्ही म्हाजे हिंदी चॅनलाचेर एक कॉमेंट येयलेलो. म्हणल्यार आतां तुमी चिंतली ते हिंदी चॅनलाचे कॉमेंट हिंगा कित्याक डिस्कस कोत्ता म्हणून मोनिकानी. तर कितें जाणां गायज, ते कॉमेंट येयलेलो ते म्हाजे हे कोंकणी चॅनलाचे व्ह्युअरान केलेले. ओके, आनी ताणें कितें सांगलें जाणां की तुवें हिंदी चॅनल कित्याक स्टार्ट केला, म्हाका न्ही तुजे कोंकणी व्लॉग्स लायक जाताय म्हणून. तर थँक्यू आनी तुका सगळ्यांची पयलीं तर की तुवें म्हाका म्हाजे कामाक एप्रिशिएट केला म्हणून. म्हणल्यार ह्या चॅनलाचेर म्हाजे कोंकणी व्लॉग्सांक. ओके, तर पूण न्ही हांवें तितून आन्सर कित्याक दिवंक ना जाणा, कित्याक हांवें चिंतलें हांव ह्याच चॅनलाचेर येवन न्ही आन्सर दिता म्हणून. कित्याक म्हाका खबर आहा जर तुका म्हाजे हे व्लॉग्स लायक जाताय जाल्यार तूं हिंगा येवन म्हाजो हो व्लॉग तर चयतलोच न्ही, तेका लागून. ओके, तर हांव कितें सांगूंक सोदता जाणा, खाली एकूच हांव कांय अशें पळोवन सांगची ना, खाली एकूच हें सांगता म्हणल्यार उतर सांगता की सपोज आतां आमी एक कॉम्पिटिशनान पार्ट घेताय. ओके, आनी ते कॉम्पिटिशनाचे जजीस आहायचे ते तितूंतल्यान न्ही म्हणल्यार थोडे तर ओके हाय आनी चड हायचे ते मातशे अशे हे बायस ऑर पार्शल म्हणपाचे तसले हाय. तर आमकां ते कॉम्पिटिशनान बरे भाशेन परफॉर्म करपाचें मन कोत्तलें ना न्ही. कित्याक की आमकां खबर आहा आमी कितलेय हार्डवर्क करून दी, कितले बरे परफॉर्म करून दी, आउटकम ज्यो आहा ते आमच्या फेवरान केन्ना येवपाचोच ना म्हणून न्ही. होच हा म्हाजो आन्सर की हांवें हिंदी चॅनल कित्याक स्टार्ट केला म्हणून. ओके, तर होप म्हाजो आन्सर न्ही अंडरस्टँड जाला आसतलो आनी तुमकां आवाज येता आसतलो न्ही चूर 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 करून. म्हणल्यार किचनान न्ही आमचे सालमन फ्राय जावंक लागले गायज. ते फ्राय करूंक गायले आनी हांवें चिंतलें व्लॉगूय स्टार्ट कोत्ता म्हणून. म्हणल्यार आतां 3 जावन गेली आनी म्हाजो व्लॉग न्ही आजून हांवें स्टार्ट करूंक नासलेलो. म्हणल्यार आजकाल न्ही कोण जाणा कित्याक मातशें इतलें पयलींचे भाशेन न्ही हे एन्थुसियाझम येयनाय अशें व्लॉग करूंक. तरी पसून न्ही हांव कोत्ता गायज. म्हणल्यार ह्या चॅनलासान न्ही म्हणजे एक कुशीनूच रिलेशनशीप आहा. म्हणल्यार ह्या व्लॉगासान न्ही म्हाका जायते आपलेपणूय मेळ्ळा. ओके, तर जायते आपलेपणूय मेळ्ळाय आनी बरी बरी मनशांय मेळ्ळाय. तर तेमकां सोडपाचेंय न्ही म्हाका मन करना कितें करपाचें तशें. आनी हांव न्ही पयलीं सावन तशेंच गायज. म्हणल्यार चड इमोशनल अशें. आनी आतां हांवें सांगलां न्ही म्हाजे थॉट्सान की म्हाजे थॉट ऑफ द डेयान की लायफान न्ही कितें आमकां लेसन्स मेळटायचे तितून शिकपाचें आनी आपलें न्ही अंडरस्टँडींग इम्प्रूव करपाचें. तेका लागून न्ही हांवें अशें अंडरस्टँड केलां की हे संवसारान न्ही कोण इमोशनल आहाचे म्हणल्यार इमोशनल फूल म्हाज्या भाशेन तेका लागून न्ही कांय जागो ना. आनी कोण प्रॅक्टिकल हायचे म्हणल्यार कोण प्रॅक्टिकल आपली लायफ चलयताय प्रॅक्टिकली तर तेमीच फुडें वाडपाची हाय. आमचे भाशेन इमोशनल फूल जायचे ते थिंगाच रावपाची हाय तेसली खबरो. आनी आतां चयता वचून म्हाजे सालमन न्ही कितले फ्राय जाला ते गायज ना ते आनी जोडीत गायज म्हाजे नुस्तें न्ही थिंगा मातशें न्ही चड फ्राय जाला एक सायडीसान. तेका लागून न्ही हांव तुमकां लागीं सान दाखोवची ना. ओके, आनी रायस जाले तर काडून दवरला थिंगा त्या सायडीक. तर हांव कितें सांगतालें जाणा, तेन्ना भायलीं मनशां आमचे बरोबर हे कोत्तायचे म्हणल्यार पार्शलिटी कोत्ताय कितेंय अशें कोत्तायचे वायटपणां तेन्ना आमकां न्ही इतलें वायट लागना गायज. कित्याक जाणा, कित्याक की तेमी आफ्टर ऑल बायलीच हाय न्ही. तेका लागून तेंच्याशी ते एक्सपेक्टेड आसता खंय ना खंय. ओके, पूण जेन्ना आपली मनशां न्ही आमचे बरोबर अशें कोत्ताय न्ही तेन्ना चड वायट लागता गायज. तेन्ना न्ही आमचें मन आहा ते चड दुखता आनी ते एक्सेप्ट करूंक न्ही जायना. तर म्हाजे बरोबर बी न्ही तशेंच जातालें जायते दिसासान. ओके, आनी मागीर म्हाका कामाचेय जाग्यार म्हाजी सारकी तकली धरूंक पडटा जाग्यार आनी मागीर घरानूय सगळें चोवंक पडटा आनी तेजे बरोबर हांव यूट्यूब करता. तर जायते न्ही चड स्ट्रेसफूल आसलेले ह्या दिसांनी. ओके, आनी एक फावटी हांवें एक व्हिडिओय घायलोलो न्ही आतां म्हाज्या मनान कितें चलूंक लागला तें
आणि तुम्ही अंडरस्टँडिंग जालेली त्यांना ओके. आणि तेजे उपरांत मागीर सडनली हांवें डिसिशन घेयलें की हांव हिंदी चॅनल स्टार्ट करता म्हणून. तर म्हाका भितरसून अशें लागलें की जायते जाणांक आपशी कळ्ळां आसतलें की हांवें हें डिसिशन आहा तें कित्याक घेयलां म्हणून. आनी जर कळूंक ना जाल्यार आज परतून हें सगळें सांगून तें क्लियर जालां आसतलें. आनी लायक ऑलवेज सॅटर्डेचे टिशाक हाडूंक वयता आमचो हातो स्टिफन. तो गेला तो आनी एनी टायम न्ही आतां तेमी येतली गायज. आनी ताका लागून हांवें जेवण बिवण सगळें रेडी करून दवरलां. येयले तशें न्ही मागीर कोत्ताय आमी आमचें सॅटर्डे स्पेशल लंच ओके. आनी भायर न्ही सगलो पावस पावस पावस. ह्या दिसांनी न्ही म्हणल्यार कितले दीस जाले पावसूच पावस पावसूच पावस. इतलो बेजार येवंक लागलो जाणा. म्हणल्यार वेदर न्ही असो बरो सोंपतो जायनाच असो. आनी खंय वयतली कोत्तेली म्हणल्यार भायर जायना. म्हणल्यार हे वेदरान खंय भायर वयपाचें न्ही म्हणून घरानूच व्लॉग काडपाचो विकेंडानूय. तसली खबरो आतां ते फाल्यां न्ही दिसाचे उपरांत जर वेदर होपफुली बरो आसलें न्ही मातशें भायर खंय वयपाचें. नाजाल्यार घरान न्ही म्हाकाय बेजार येता गायज. म्हणल्यार मंडे टू फ्रायडे घरान काम घर आनी सॅटर्डे संडे न्ही तेच खबरो खाली रांदाय जेयाय आनी घरान बसाय. ताका लागून न्ही तकली चड पिड्यार जावंक लागला गायज म्हाजी कित्याक खबर ना. आनी हें व्लॉगींग करता म्हूण म्हाजें टायमपास जाता नाजाल्यार बेजारूच येवपाचो खरें सांगता हांव. तर आनी त्या बरें आतां 2 चॅनलां उगडलाय न्ही हांवें. आतां मातशें चड बिजी रावपाचें. सो आतां फीश हांवें टर्न केला गायज. आनी न्ही हांव चड पयलींच न्ही हेचेंच गायज म्हणल्यार म्हाज्या मनान कितें आसता चोय तेंच म्हाज्या तोंडान न्ही येता. चड दीस मुसोर न्ही म्हाज्या मनान अशें कांय हांव दवरूंक जायना. खबर ना कित्याक म्हणल्यार मनान कितें आनी तोंडान कितें न्ही तशें म्हाजे कडेन जायना गायज. म्हणल्यार कितें म्हाका फील जाता तेंच लागता की हांव तोंडान बी हाडूं आनी सांगपाक न्ही तें हें करूं म्हणून एक्सप्रेस करूं म्हणून. ताका लागून हांवें आज इतलें सगळें बडबड केलां ओके. आनी तुमी म्हाका मिसअंडरस्टँडींग जायना काय गायज. म्हणल्यार मोनिका कितें फील करता तेंच सांगता. हें चिंतनासतना की कोण कितें चिंतलो आनी कोण कितें ना म्हणून ओके. आनी म्हाका खबर आहा तुमी न्ही म्हाका अंडरस्टँड ऑलवेज जाताय आनी फुडेंय जातली म्हणून. तर तुमकां लागूनच हांव हे व्लॉग करता खरें म्हणल्यार कोंकणी चॅनलाचेर न्ही. हांव कित्याक करता जाणा तुमकां लागूनच. म्हणल्यार तुमचेशी म्हाजो रिलेशन एक कुशीन बासीचोच ओके. सो तुमचेशी शेअर करना जाल्यार आनी कोणा कडेन हांव शेअर करतलें सांगाय म्हाका. आनी आतां न्ही बेगीन मोबायल दवरता गायज. म्हणल्यार ते म्हाजे दोळे न्ही आतां भरूंक येयले. आनी व्लॉगान न्ही म्हाका चड इमोशनल जावंक नाका गायज ओके. आय वॉन्ट टू बी स्ट्रॉंग ओके. चे गायज सांगतालें न्ही हांव सगलो पावस म्हणून. चे भायर दिसता आसतलें न्ही सगळें वेट अशें. म्हणल्यार जायते दिसांनी न्ही असलोच वेदर आनी चेंज जायना असो. आनी तो चोवन न्ही आमचो मूडय चेंज जायना असो न्ही तसली खबरो. म्हणल्यार वेदर असो बरो ब्रायट आनी सनी आसल्यार न्ही आमचो मूड हा जे बेगीनूच अपलिफ्ट जाता. पूण असलो वेदर आसल्यार मूड आनी डावन जावपाचें ओके. तसली खबरो. तुमकांय दाखोवया म्हणलें मातसो आमचो वेदर भायलो कितलो बरो आहा तो. तर तशें. आनी आतां न्ही भूक लागला पूण एमी येवंक नाय अजून. टिशा आनी स्टिफन तेमी दोगांय येवंक नाय अजून. आनी पल हा आपल्या रुमान बसून. तर ताका सांगतालें की जे गो म्हणून ट्युरिस्ट बस अशी थंडी म्हणटाय न्ही ते कोच ती खंय वचूंक आला आसता लोकांक घेवन. आज सॅटर्डे न्ही लोक वयताय आसतली खंय भोंवंक बिणी. मेरी और मेरी एक कहानी